नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो. मोगो विलिनीकरणा आड कोर्टांतले याचिकेक सभापतीचे आव्हान. सभापती म्हणटा निर्णय प्रशासकीय आव्हानाक वाव ना, ताचे मुखार अपात्रता अर्ज ना. हायकोर्ट म्हणटा प्रश्न कोर्टाचे अधिकार कक्षेत दखल घेवंक शकता. स्मार्ट सिटीच्या नावान पणजेकरांच्या तोंडाक पाना. 4 वर्सात पणजे पडली फाटी. सिद्धार्थ कुंकळकाराचेर भ्रष्टाचाराचे आरोप. स्मार्ट सिटीचेर काँग्रेस मागता श्वेतपत्रिका. सिद्धार्थ म्हणटा अर्ज करात. बारावेचो रिझल्ट 89.59%, 91.76% सायन्स, 87.73% आर्ट्स, कॉमर्स 91.86%, अनुय चलयो फुडे. हायर सेकंडरीचो निकाल 100%. दोन 2013तले मेरशेत दोट्टी खुनाचे केशींतले आरोपी भुरग्यांचे अपहरण, लैंगिक अत्याचार, खुनाचो यत्न केलो म्हूण दोशी. चिल्ड्रन कोर्टात 3 माया ख्यास्त. आवय बापायचे खुनाची केस अजून जिल्लो कोर्टात. बाबुशाचे महापालिकेचे सरकाराकडेन पेटले. स्मार्ट सिटीची खोदकामां बंद करपाची ऑर्डर. परवा सावन रस्त्याचे रिपेर सुरू. स्मार्ट सिटीच्या नावान कोटी कड्डिले. शार सुधरना, महापौराचो आरोप. आणि जिनो कपात सावर्डे जिमखानान दिलो धेंपो ज्युनियर्साक शॉक. 8 विकेटींनी जिखले. मोगो विधिमंडळ गट विलिनीकरण प्रकरण हायकोर्टात व्हेला म्हूण सभापती मायकल लोबोचे आव्हान. प्रकरण मंगळारा हायकोर्टात आयले. मोगोच्या दोगा आमदारांचे विलिनीकरण हो प्रशासकीय निर्णय. ताका खंय कोर्टात आव्हान दिवं नज. आमदारांचे अपात्रताते आपले कडेन अर्ज आयिल्लो ना म्हूण सांगून सविस्तर जापेक सभापतीन 4 सप्तकांचो प्राझ घेतलो. हायकोर्ट म्हणटा प्रश्न हायकोर्टाचे अधिकार कक्षेत येता. कोर्ट दखल घेवंक शकता. मोगो विधिमंडळ गटाचे विलिनीकरण प्रकरण हायकोर्टान पावला. मोगोचे आमदार बाबू आजगावकार आणि दीपक पावसकार रातोरात बीजेपीत गेल्ले. 2/3 मोगोचे बीजेपीत विलीनीकरण जाला म्हूण दोगांचोय सभापती कडेन पत्रव्यवहारूय जाला. पूण पक्ष पावण्यार समांतर 2/3 फूट पडिल्ली ना वा विलिनीकरण जाल्ले ना वा मगोन सभापतीक तशें कळीत केल्ले ना. हे फाटभुंयेर हे प्रकरण हायकोर्टान गेला. मंगळारा हायकोर्टात सुनावणी जाली. जाप दितना सभापतीन आर्ग्युमेंट घाले ते अशे. ही याचिका घालपाचो याचिकादाराक हक्क ना. मगो आमदारांच्या अपात्रतेचो अर्ज फक्त सभापती मुखार करू शकता. आज मेरेन बाबू आजगावकार आणि दीपक पावसकारा आड अपात्रते खातीर अर्ज आयिल्ले ना. हो निर्णय प्रशासकीय. ताका न्यायालयात आव्हान दिवंक मेळना. And since the order passed by the Speaker falls within the proceedings within the House, no High Court or no court has jurisdiction to entertain any petition against that. Only thing which is open to judicial review is the final order which may be passed under paragraph 6 and nobody has filed any petition under paragraph 6. सभापतीन ही भूमिका घेतले उपरांत हायकोर्टान निरीक्षण केला ते अशे. मध्यान राती विलिनीकरणाचो प्रकार केन्ना आयकूंक नाशिल्लो तो घडला. हो विशय हायकोर्टाच्या अधिकार कक्षेत येता आणि कोर्ट ह्या विशयाची दखल घेवंक शकता. सभापती म्हणटा अर्ज आयिल्लो तेन्ना तो निकालात काडलो. वेळ आणि वगडावंक ना. Speaker is a constitutional authority. Constitution has vested those powers with him. So therefore it is his way. He has to decide how to exercise those powers. If you don't take a decision, then you are accused that you are delaying the matter. If you take a decision immediately, then you are accused that you have acted very promptly. सभापतीन सविस्तर जाप दिवंक कोर्टाकडेन प्राझ मागला. हायकोर्टान 4 सप्तकांचो प्राझ दिला. केस 12 जूनाक येतली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. स्मार्ट सिटीच्या नावान सरकारान पणजेकरांच्या तोंडाक पानां पुसली. शार स्मार्ट जालेंच ना. स्मार्ट करप्शन मात केलें म्हूण काँग्रेसीन पणजे वेंचणुकेक इश्यू केला. फाटल्या 4 वर्सात पणजे स्मार्ट सिटी जावची सोडून आशिल्ली ताचे परस बाद जाल्या. नितळसाणीत फाटी पडल्या. सिद्धार्थ कुंकळकाराचेर भ्रष्टाचाराचे आरोप. स्मार्ट सिटीच्या प्रकल्पाचेर सरकारान श्वेतपत्रिका काडची. खर्चाचो तपशील दिवचो म्हूण प्रदेश काँग्रेस मागता. सिद्धार्थ म्हणटा कोणाक श्वेतपत्रिका जाय ताणें सरकारा कडेन अर्ज करचो. आतां पणजेचो कितेंच स्मार्ट जालेलें दिसना. पणजे सिटी स्मार्ट जाल्ली दिसना. पणजेचे जे सबर्ब आसा तोय स्मार्ट जाल्लो दिसना.
पणजेचे यूथ तरी स्मार्ट जातले काय म्हूण दिसताले. पणजेचे यूथूय स्मार्ट जाल्ले दिसना. फकत एकूच स्मार्ट जाला म्हणटा ते ह्या नांवाचेर, स्मार्ट सिटीच्या नांवाचेर सिद्धार्थ कुंकळकराचें करप्शन मातशें खूब स्मार्ट जालें. पणजे आशिल्ली 2015 पयलीं आनी जर तो प्रोग्रेस कार्ड जर पळयलें जाल्यार पणजे ही सारकी खालावत गेल्यात. आनी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी सिद्धार्थ कुंकळकर कडेन मागता, स्ट्रॉंगली डिमांड करता की ह्या स्मार्ट सिटीचो तुवें पयन कसो स्पेंड केला, पय तुवें खंय युटिलायज केला. तूं लोकांक मुखार एक व्हायट पेपर प्रेजेंट कर. सिद्धार्थ कुंकळकर म्हणटा कोणाक श्वेतपत्रिका जाय ताणें सरकारा कडेन अर्ज करचो. बेटेच बिनबुडाचे आरोप करतात आनी स्वता कांय करना आनी दुसऱ्याकय करपाक दिना, ही तांची पॉलिसी आसा. तेंच्यांनी व्हायट पेपर डिमांड केला, तेंचेर तुमचें कशें? ना, डेफिनेटली एवरीथींग इज पब्लीक मनी. पब्लीक मनी म्हणजे हो लोकांचो पयसो आनी लोकांचो पयसो हो क्लियर आसपाकूच जाय, ट्रान्सपरन्सी हातून आसपाकूच जाय. एवरी प्रोसेस शूड बी ट्रान्सपरंट. म्हाका दिसता सगळे डॉक्युमेंट्स आर एक्सेसिबल टू पब्लीक, एनीबडी कॅन एक्सेस देम एट एनी टायम. आनी व्हायट पेपर जाय जाल्यार तांकां डेफिनेटली ताणें मागणी करची आनी गव्हर्मेंटा कडेन हांवूय मागतां की तांणी सगळे पब्लिकाक दिवचें. म्हाका दिसता स्मार्ट सिटीचो प्रोग्राम हो 2016 चालू जालो. ते विसरिल्ले, तांकां विसर पडले दिसता. आमचे पणजी शहर हे सेकंड रावंडाक सिलेक्ट जाला. स्मार्ट सिटी प्रोग्राम जो आमचो नरेंद्र भाई मोदी आमचे माननीय पंतप्रधानान चालू केला, हो एक विजनरी प्रोग्राम आसा आनी ताका 5 वर्सांचो कालावधी आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. अंदू 12वेचो रिजल्ट 89.59%, पोरू 85.53% लागिल्लो. अंदूय चलयो फुडें. सायन्सीचो 91.76%, आर्ट्साचो 87.73%, कॉमर्साचो 91.86% जाल्यार वोकेशनलाचो 84.45% रिजल्ट लागला. 16,952 भुरग्यांनी मार्चांत एग्जाम दिल्ली. 15,187 पास जाल्यात. 6 हायर सेकंडरीचो निकाल 100% लागला. In March 2019 examination which was conducted, 16,952 students appeared, out of which 15,187 students passed and 89 this percentage comes to 89.59%. Commerce, 5,173 students appeared, 4,752 students passed and this result is 91.86%. Science, 4,819 students appeared, out of which 4,422 students passed and this result is 91.76%. And vocational, 2,843 students appeared, 2,401 students passed and this result is 84.45%. So the girls has overtaken the boys as far as the passing percentage is concerned. Now first 6 schools they have scored 100% result. हायर सेकंडरीनी 100% रिजल्ट लागला. भुरग्यांच्या पालकांनी वेगवेगळ्या कडच्यान प्रुडंटाक फोन करून दिल्ले म्हायती प्रमाण अंदूय चलयांचीच बाजी. चलयांत स्टार्स. सायन्सीत फोंड्या जीवेमाचो सुमुख फळगांवकार 95.6% मार्क घेवन परजळ्ळो. कॉमर्सांत लेव एमी मेलिसा मार्टिन्स 95.3%, जाल्यार आर्ट्सांत कळंगूटचे जेमिमा फर्नांडीस 97.16% मार्क्स घेवन स्टार. They have been doing similarly all these years, right from the time when higher secondary started. We have got spectacular results and we thank the teachers of our school and also congratulate the students who have done extremely well and also congratulate their parents. Spectacular result. We are extremely proud of this boy, Sumukh Fargaonkar. He has also done extremely well in other competitive exams. काय लेट उठलो, बेगीन न्हिदतालो आनी जाता तितलोच वेळ अभ्यास करतालो. असो म्हणजे 8 वरां बी ना, फक्त एक केन्ना 4 वरां 5 वरां मॅक्स, ताज्या वयर केन्नाच जावना. फुडें रिसर्च करपा जाय, कितें तरी देशा खातीर करपा खातीर रिसर्च करपा जाय. So besides studies, do any other activities? Besides studies, हांव क्विझींग पार्टिसिपेट करता. मागीर फुटबॉल, क्रिकेट हे 2 स्पोर्ट्स चड खेळटा. बाकीचेय खेळटा, क्रिकेट आनी फुटबॉल चड. Reading is one of my biggest hobbies. खूब books वाचता. When I got the result today morning, I was very excited, very happy that I topped in my school,
And then when I went back to school today to collect the result, I came to know that I've topped Goa board. So I was very happy, very excited. And yeah, I thank all my teachers, my parents. After 12th, I'm thinking of joining the BA course at Goa University because I'm very much fascinated by French and I'm interested in that language. So I will continue over there and then hopefully I'll continue my masters and then I hope to get a PhD in French. 10वेचो निकाल मायाच्या निमण्या सप्तकात जातलो. 12वेचो निकाल जाहीर करतना चेअरमॅनान अदमास दिलो. पोरू 12वेचो 85.53% रिझल्ट लागिल्लो. अंदू 89.59%. फाटल्या 5 वर्षात सगळ्यात चड लागला तो 90%. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मेरशे दोट्टी खुनाचे केशीतले आरोपी ओस्बान फर्नांडीस आनी ताचो साथीदार रमेश बागवे बाल अत्याचारांक लागून दोशी. खून जाल्ल्या जोडप्यांच्या भुरग्यांचे अपहरण करून लैंगिक अत्याचार आनी तांकां जिते मारपाचो यत्न केलो म्हूण चिल्ड्रन्स कोर्टात दोगूय दोशी. 3 मायाक तांकां ख्यास्त फर्मायतले. मे 2013 मेरशे ब्रिक्स फॅक्टरी चलोवपी ओस्वानान ताचे कडेन काम करपी शिवाजी नायक आनी ताच्या बायलेक मारिल्ली. बायलेक मारून भुरग्यांबरोबर अनमोड घाटात उडयल्ली. मेरशे आपले ब्रिक्साचे फॅक्टरीत काम करपी एक कुटुंबच फॅक्टरीचो मालक ओस्बानान काबार केल्ले. मे 2013 फॅक्टरीचो मालक ओस्बान फर्नांडीसान रमेश बागवेक बरोबर घेवन फॅक्टरीत काम करपी शिवाजी नायकाक मारून फॅक्टरीच्या वाठारात पुरयल्लो. शिवाजीक मारतना शिवाजीची बायल सुजाता आनी तांच्या दोनूय भुरग्यांनी ताका पळयल्लो. तांकां तांच्या गांवांत गड इंग्लज पावयता म्हूण सांगून ओस्वानान तांकां अनमोड घाटात कुळ्या जंगलात व्हेली. वाटेर तिगांचोय गळो अंदून तांकां घाटांत वडयली. 8 वर्सांचो चलो आनी 5 वर्सांचे चली साल्वार जाल्ल्यान प्रकरण उक्ताडार आयिल्लें. अनमोड घाटांतल्यान पासार जातना बोनावेंचर डिसोजा म्हणटा ताका ती दिसली आनी ताणें तांकां साल्वार केली. आपल्या कामगाराची पुराय फामील ओस्बानान काबार केली. लागीं लागीं 6 वर्सां उपरांत चिल्ड्रन्स कोर्टान निकाल दिलो. ओस्बान फर्नांडीस आनी रमेश बागवे बाल भुरग्यांचेर अत्याचाराचे केशींत दोशी. तांचे आवय बापायचे खुनाची मूख केस अजून जिल्लो कोर्टात चलता. चिल्ड्रन्स कोर्ट दोगांकूय 3 मायाक ख्यास्त फर्मायतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. पणजेची पोटवेंचणूक तेंकली. बाबुशेचे सीसीपीचे सरकारा कडेन पेटले. महापौर उदय मडकयकारान स्मार्ट सिटीची खोदकामां बंद करपाची ऑर्डर दिल्या. परवा सावन पणजेचे रस्ते रिपेर करपाची कामां खंय सुरू जातलीं. महापालिकेक विचारी नासतना राती वितीन रस्ते खणटात. स्मार्ट सिटीच्या सीईओचो मनमानी कारभार म्हूण आरोप. स्मार्ट सिटीच्या नांवान खंय कोटी दिले मात पणजे सुधरना. आमी मेयर जावन रोखडेंच एक डिसिजन घेतलें की जे डिगींग जे चालू आसा तांकां लास्ट डेट 30 तारीख. आतां व्हडलो प्रॉब्लेम जाला आमकां स्मार्ट सिटीचे अंडर काम करता पळय ते. आतां प्रश्न आसा की तो चौधरी तांकां सांगता खंय तुमी काम चालू दवरा. ते म्हाका तो चौधरी म्हणटा म्हाका कसोच कॉपरेट करना. आनी आज ही स्मार्ट हो चौधरी गव्हर्मेंट मशिनरी गव्हर्मेंट तांकां यूज करून तेंचे कडल्यान आपल्याक जाय अश्यो ऑर्डरी हाडटा. आमकां कॉन्फिडन्सान घेना. आमचे कडल्यान कसलेंच परमिशन ना. आमचे कडेन रिस्टेट करपाचो प्लॅन ना. जाल्यार फाल्यां रोड जे डीग केला ते कोण रिस्टेट करतले कशें करतले हेका कोण जबाबदार हो म्हाजो प्रश्न आसा हांकां. चौधरी स्वताक जो व्हडलो समजता तो आमच्या लोकांच्या वयर आमच्या पणजेकाराच्या वयर तो जावंक शकना. हांव 30 तारीख फाल्यां म्हाजी व्हडली क्लॅश सुद्दां जावं हांवें म्हाजो हें स्कॉट रेडी दवरला. जर ते कंटिन्यू जर काम करता फाल्यां आज सोडून फाल्यां तो कंटिन्यू काम करता तेजें हांव काम स्टॉप करतलो. कलेक्टरा कडल्यान ऑर्डर आसा. कलेक्टर आमकां कॉन्फिडन्सान घेनासतना ऑर्डर दिवंक शकना. आमचे कडेन रिटर्न कांयच ना. 20 मिटराच्या वयर जो रस्तो फोडटलो आमचें कावन्सील रिजोल्युशन आसा तें आमकां येवंक जाय. आमचे कावन्सिलाचें परमिशन जाय. हे आतां किलोमिटर कितलेच किलोमिटर रोड फोडटा हेंच्यानी आमचें परमिशन घेवना. आमचे कडल्यान रिटर्न तांकां कांयच ना. आनी हांव आज 30 तारखे आज रातचे 10 पर्यंत तांकां टायम दिलो. रातचे 10 उपरांत आनी कोणाकूच रस्तो फोडपाक दिवपाचो ना. एमपीडीत सोमारा राती MV दत्ताराम 1 बार्ज बुडली. MV मारिया लॉरा नावाची फ्लोटिंग क्रेन घेवन MV नॉर्ड नेपच्यून बोटींतले मीन काडपाक म्हूण गेल्ली. राती 9:30 म्हळ्यार अकस्मात बार्ज बुडपाक लागली. बार्जीर आशिल्ल्या 9 जाणांनी फ्लोटिंग क्रेनीर उड्यो मारून जीव साल्वार केलो. खराब हवामानाची नेटान ल्हारां मारिल्ल्यान बार्ज बुडले आसुये म्हूण बार्जवाल्यांच्या संघटनेक दुबाव. Basically, it has happened because of barge tank, because of bad weather. There was a sudden bad weather spell, and this vessel was already alongside the crane. She had come to take cargo. She was loading cargo into it because you have got import cargo coming, which will go to Mandavi Pellets. She was taking only about 1,500 and odd tons because Mandavi Pellets dredging is going on, so they want to take lesser draft.
About 2 or 3 buckets were left of cargo to be put. When the master says he heard a sound, there was also very high waves of about 2.5 meters. There could have been some ingress of water from the top, but when he heard a sound, it could have been a crack and there was ingress of water from inside. They noticed that the barge was going down very fast, so they jumped onto the floating crane, all the 9 crew members, and saved themselves, and the barge capsized. दोन 2016चे ब्रिक्स परिशदे वेळार गोंय पुलिसांक दिल्लें तें जेवण खंय तांच्या आरोग्याक घातक आनी नितळसाण नाशिल्लें. 3 वर्सां उपरांत राज्य मानवाधिकार आयोगाचो निवाडो. जेवण सप्लाय करपी कॅटरराक योग्य ती फायन घालची म्हूण आयोगाचो डीजीपीक निर्देश. पूर्व नियोजित कार्यावळींनी ड्युटेर घाल्ल्या पुलीस स्टाफाक खंय कामाचो अती ताण पडूंक जायना, ते शिवाय खंय तांकां फावो तितलो सुशेग मेळूंक जाय. जिनो कप अंडर-16 क्रिकेट सर्तीत सावड्डे जिमखानान पेजात जैत जोडलें. तांणी धेंपो ज्युनियर्सांक 8 विकेटींनी हरोवन बरेपैकी शॉक दिलो. 170 रनांचे टार्गेट सावड्डे जिमखानान फक्त 2 विकेटी वगडावन गाठले. तांचे हर्ष रायकार आनी प्रल्हाद नायकान नाबाद हाफ सेंचुरी मारल्यो. दोगांकूय मॅन ऑफ द मॅच अवॉर्ड वांटून गेलो. Come on! हे बुलेटिनाक चोपताय खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबुक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटा. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.